पार्सल येयला हेका एक्चुअली खूप दीस ब्लॅक एंड ब्लू पयलीं म्हाका कॉम्बिनेशन स्कीम सो डिफरंट ब्रँडाचे दवरचे दाखयले तुमकां नेक्स्ट व्हिडिओ येतलो आनी एक हे करू हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल हांव सोनिया। तर फ्रेंड्स आयज हांव आसा घरा आनी म्हाजें एक पार्सल येयला हेका एक्चुअली खूब दीस जाले म्हळ्यार थोडे दीस जाले बट म्हाका ओपन करपाक टायम नासलो बिजी आसले दिसांनी तेज्या पयलीं आनी एक येयल्लें तें हांवें ओपन केलें कित्याक म्हाका प्रोडक्ट जाय आसले बट आतां तुमकां बेश्टेच दाखयता। सो हे हांव थोडे म्हाजे प्रोडक्ट ऑर्डर करता बॉम्बेच्यान, थोडे एमेझॉनाच्यान, थोडे नायकान, थोडे बाकीची शॉपां आसा नॉर्थाक सावथाक, सो हांव थंयच्यान घेता आनी तुमकां शेअर करता दाखयता कितें कितें थिंग्स आसा ती। चलात तर ओपन करूया। फ्रेंड्स हांवें एक बारीक टॉम पण पिक्चर मोठो हा खूब पयलीं पळयता हांव कित्याक बारीक एक जाय आसलो मोठो मिडियम आसा म्हजे कडेन। आनी कितें येयला आयलॅश ग्लू हे ऑर्डर करता पूण याद उरना कितें कितें ऑर्डर केला तें दोन केल्ले हेअर स्प्रे एक आसा भितर ब्लॅक एंड ब्लू पयलीं म्हाका चॅक करूं जाय बाकीचे सगळें तुमकां मागीर सांगता। थँक गॉड म्हाका दिसलो मोठो काय म्हणून सारको पेन्सिल टॉम सारके बारीक फायन कर्व्स घालपाक हो एक जाय आसलो म्हाका म्हजे कडेन मिडियम आसा असलो बारीक नासलो। सो दीस इज द वन हेजे ट्रायल तुमकां दाखयतलें हांव करून प्रॉपर हेराचेर करून दाखयतलें। नेक्स्ट म्हणल्यार हो बारीकसो आय शॅडो पॅलेट म्हाजे आसा ते व्हडले व्हडले हो हांवें कित्याक घेतला स्पेशली भुरग्यां खातीर म्हळ्यार स्कुलान बी कितें आसता न्हू सो व्हडल्यांक यूज करता तें तांकां करचें पडटा आरवी खातीर जावं आमच्या हांगा आनी फॅमिलीन आमचे यशिका आसा केन्ना किर्ती आसा सो केन्नाय जाय जाल्यार बेश्टो घेतला मातशें ग्लिटरी आनी अशें न्यूड चड कलर यूज करूंक ना सो तेंच्या खातीर एक सेपरेट दवरतलें हांव। आनी एक मातसो व्हडलो रिवर्सलाचो आसा बट कितें जाता पळयलें म्हणटकीर आनी घेवं कशें दिसता कसो येयला न्यूडच कलर केल्ले
आतां मातशें ट्रेंड आसा न्यूडाचो, सो असो आसा. सगळे न्यूड कलर्स आसा, बरे आसा. थोडे तितून शिमर्स आसा. मागीर यूज करतकीर दाखयता तुमकां. आनी एक हे तुमकां सांगता हांव, आतां दाखयना ओपन करून. हो आसा म्हळ्यार ब्रश क्लिनर ऑर क्लेन्सर कितें. सो तो इलेक्ट्रीक आसा. कनेक्ट करप आनी ब्रश घालून क्लियर. हांव तुमकां करून दाखयतलें. आतां हांव तो ओपन करना, मागीरच तुमकां कळटलें कितें. आनी हे हेअर एक्सटेंशन्स थोडी, ह्यो हेअर पिन्स, हे हेअर स्टफिंग्स. ताका थोडी लोक डोनटूय म्हणटा, कित्याक तो डोनट शेप आसता, डोनट खावपाचें आसता पळय, ताका लागून हाका डोनट शेप आसता म्हणून तशें म्हणटा. बट हाका आमी स्टफिंग म्हणटा, हेअर स्टफिंग. म्हणजे भितर घालतात, केंसांक बल्क दिवपाक हे यूज करता. हे हेअर एक्सटेंशन 2 आसा. आनी थोडे केल्ले ऑर्डर येता ते दुसरे हितून येतले काय खबर ना, पळोवपा जाय म्हाका. आय हॅव टू चॅक आउट. म्हणजे आय लॅशीस हो एक हांवें सेपरेट केल्लो, हो शेड सोंपला फॉरएवर 52चो. गेस्ट मेकओवराक बी कोता येता हो. हो एक रिकोर्डाचो हांवें प्रायमर केल्लो. आनी ऑल टायम ऑरेंज करेक्टर नासतना जायना. ऑरेंज करेक्टर मस्ट सगळे ब्रँडाचे दवरचे पडटा, कित्याक स्किनीचो टेक्स्चर डिफरंट आसता. ड्राय, ऑयली, मागीर कॉम्बिनेशन स्कीन. सो डिफरंट ब्रँडाचे दवरचे पडटा. सो हो हांवें केल्लो एलेगलाचो ऑरेंज कन्सिलर, डार्क ऑरेंज. आय लॅशाचो ब्लू एक केल्लो. हे हेअर पिन्साची बॉक्सेस केल्ल्यो. हेअर यू पिन्स बीन सगळे म्हजे कडेन आसा स्टॉक. हेअर पिन्स मातशे कमी आसले म्हणून त्यो. सो हे आसलें म्हणजे सामान. दाखयलें तुमकां. हो तुमकां नेक्स्ट विडियोन येतलो. आनी एक हे करून फाटल्या दिसांनी एक फंक्शन आसलें रविंद्र भवनान, आनी टिचर्सांचें, म्हळ्यार तांकां आसामी डान्स आसलो. सो तेंचो आमी मातसो साडी ड्रेपींग केल्लें, हेअर केल्लें. सो हो सेक्शन जालो म्हणटकर सून तुमकां तो विडियो दिसतलो. तो धाकटोसो आसा, सो ते एकाच एड करता हांव. सो तुमी पळयात, एन्जॉय करात. आनी मागीर विडियो तेच्या मागीर एंड जातलो. ताका लागून आतांच तुमकां बाय करता. चलात तर फुडल्या विडियोन मेळुया. तितले म्हणसर बाय.